कमला माझी पाठमाऱ्या राखी राखी मागवा घालतो आणि आई म्हणले का परत कट करू गोवा भाग काँग्रेस गोवा भाग युती झाल्या बघा बाई ती आम्ही मुगे पंचायत संतोष गावकर म्हणते की मिसेस तेव्हा सरपंच झाला पाहिजे 20 तारखेमध्ये तुलाच पाहणार आहे कला चल या पुढे चल वोट फॉर कोकोनट ओके राखी नाईक वाइफ ऑफ अमित नाईक I know. I see her mostly. So we have all come together Supporters. Okay. Support. to see we have come together to defeat a evil This spirit. is my hero. Huh? Okay, vote for coconut. Okay. Thank you. Nice. Okay. Fine. आता घालूया तू हेल्मेट पहिली हो बघा कार्ड दे तू या कॅन्डिडेट गोवा फॉरवर्ड आणि काँग्रेस युती गेल्या आणि सुपरला उभा वर नाल काय मला आमने मनीस तो गेलो आज आम्ही सकाळ फुडें णव म्हळ्यार जांबावले पावली पयलीं आमी देवळान गेली देवा दर्शन घेतलें दामबाबा दर्शन घेतलें आनी प्रत्येकाले घरान आमी भोंवली प्रत्येकाला आमकां बरो प्रतिसाद मेळ्ळो कितें आयज हे गुंडाराज काबार करपा जाय अशें म्हणून तेणी आमकां सांगलें आनी तेंगेले तें पळोवन आमकांय भरपूर उमेद जाल्ली आसा कित्याक लोकांचो सगळो सपोर्ट आसा आमकां आतां कितें करचें मुखार सरपाचें हें फाटलें सगळें पयलींचें कितें गुंडागिरी सगळें आसा तें फाट मारपाचें आनी आमी न्यू कितें करून दाखोवपाचें अशें लोकांचें सगळ्यांनी मनां आसा लोक सगळे उमेदीन आसा काल आमी कोट्टाले दाबामळ मागीर तुगेले पायकादेव वालकिनी 1, 2, 3 नंबर केले सगळे बरे आमकां प्रतिसाद आसा रिस्पॉन्स आसा सगळे उमेदीन आसा सगळे लोक कितें म्हणटा हे पावटी चेंज करपाकच जाय नालच करपाक जाय म्हणटा ही गुंडागिरी म्हणटा आमकां कोता येना हांगा हे सगळं काबार करपाक जाय अशें म्हणून थिंगा सगळ्यांना मनां आसा आनी आमकांय बी बरें दिसता सगळ्यांनी इतलो रिस्पॉन्स आसा म्हणून आनी उमेदीन आमी बी आसा सामकें उमेदीन भोंवता आनी सगळ्यांनी आतां एकूच हें धरया ठाम धरया की एक गुंडाराज म्हणटा आमकां नाका जातींतलें आमी चेंज करून सोदया आनी करतलींच अशें आमकां दिसता आमकां सगळ्यांक सपोर्ट आसा हेजेर आमकां दिसता आमी 100% हितून आमी सक्सेस जातलीं आनी आमी नाल्लाक आमगे विजय दितलींच अशें आमकां दिसता आयज आमी गेल्ल्या 2-4 दीस पयलीं प्रचाराक सुरवात केल्लो आनी उगे ग्राम पंचायत त्याच बरोबर कांय भाग वाडेचो नेत्रावळीतलो आनी बाकीचो पंचायतीचो भाग कंप्लीट करून आयज रिवण पंचायतीक सुरवात करता आसतना जांबावले आमचे दामबाबाच्या चरणी तांचो आशिर्वाद घेवन तांकां नाल धरून आयज जांबावलेंतल्यान आमी रिवण पंचायतीची सुरवात करता आनी एक बरो प्रतिसाद आख्ख्या जांबावले वाड्यार आमकां आहा आनी हांगातलो लोक म्हणटा की एकांदे आमी जरी भायर त्या नेटान सरपाक शकना कारण कांय तरी मुबा आहात पूण खंय तरी आमी लक्षांत घेवपाक जाय की आमच्या भितर जी 20 तारखेर मतदान जातली ही खऱ्या अर्थान भरघोस मतदान जांबावलेच्या बुथांतल्यान जातली ह्या लोकांनी सांगिल्लें आनी जो प्रतिसाद आमकां जो मेळटा हो पयल्यार दिसान दीस कार्यकर्ते जॉयन जाता आनी खंय तरी आयज काँग्रेस पार्टी आनी गोवा फॉरवर्ड पार्टी आनी एकत्र येवन एक उमेदवार बाय साइदनिया संतोष गांवकर हांच्या रुपान आमकां दिल्लो आहा अशी बायल मनीस आमच्या रिवण मतदारसंघातली बायल मनीस ज्या बायल मनशेन तांचो घोव मिस्टर 2 टाइम सरपंच उगे विलेज पंचायतीचो आहा ताका संतोष गांवकर हाका सबंद मतदारसंघाचे लोक वळखता आनी खंय तरी आयज बदल जावपाक जाय
बरे रितीन गोवा फॉरवर्डाचो नाल जो सिंबल हा नाल बा विजय सरदेसायाचो तिका पूर्ण तेंको हा बा विजय सरदेसायान एकूच सांगिल्ले हा जे सांग्यार कोणूय भायर सरता प्रचाराक भायर सरता वो सपोर्ट करपाक भायर सरता हांचेर खंय अन्याय जातलो खंय आवाज जातलो जाल्यार आपूण त्या मनशा बरोबर ठामपणे उबो आसतलो दादागिरी गुंडागिरी सांग्यार चलची ना आनी कोण जरी दादागिरी आनी गुंडागिरी करपाचो प्रयत्न सांग्यार करता जाल्यार त्या मनशाक जाग्यार बसोवपाचो काम हे सांग्यावयले देव देवता करतलेच तांचे बरोबर सांगेची जी सुशिक्षीत जनता हा जे सांगेकार रिवण मतदारसंघाचे लोक हा हे करतलेत हांव मागता सबंद सांगेवासिया लागीं तुमचे भोव मोलादीक मत फक्त नाल्लाचेर मारात आनी बाय साईज्ञा संतोष गांवकर हाका भरघोस मतांनी 20 तारखेर तुम्ही जिखून हाडटले सुजमता आनी एक पावट रिवण मतदारसंघाचे जावं उगे पंचायत भाटी पंचायत वाडे पंचायत नेत्रावळी पंचायत आनी रिवण पंचायतीच्या भाव भयणांक एकूच मागता नाल्ला शिवाय दुसरो आनी ऑप्शन ना सांग्यार बदल घडोवया आनी हो सगळो बदल घडोवपाक एक मत आमकां इम्पॉर्टंट आहा तुमचो सगळ्यांचो आशीर्वाद आनी सपोर्ट आनी मोग आमकां सदां आसतली देव बरें करूं तुझे अल्फोन्सो हांव काँग्रेस पक्षाचो सावथ डिस्ट्रिक्टाचो वायस प्रेसिडेंट जावन आसा आनी एक सरपंच रिवणा पंचायतीचो तसोच जाचेचो चेअरमॅन आसा एफआरसीचो आनी हेजो आज कितें जालां आमचो पक्ष काँग्रेस आनी फॉवर्ड दोगांय एकट्यान येयल्यात आनी तेणी युती केली आनी आमच्या युतीचो कॅन्डिडेट जावन आसा बाय साईज्ञा संतोष गांवकर म्हणल्यार आमी सगळे काँग्रेस मेळोन आनी फॉवर्डाचे सगळे वांगडी मेळोन तिका बरो पाठिंबा मेळटा सगळे कडेन मेळटा अशें आज चड हांव आज जो पयले फावट आयला पूण न्यूज काडल्या प्रमाणे सगळ्याक ताका नाल नाल अशे लोक अशें म्हणटा अशें आनी आतां उरले तेंची भोंवतली थिंगाय आनी वद्दां आमी गेले तरी जावं आमी बागा मळ्या वाड आसा ते आमी सगळ्यांक सांगून दवरला आसा आनी तेणी सगळ्यांक ओके आमगेले तूं सांगता जालें आनी मागीर ताका बरो पाठिंबा आसा म्हणटकीर आमी सगळे आमगे काँग्रेस फॉवर्डाचे मनीस मेळोन आमी ताका भरपूर सपोर्ट करतले आनी आमचे कॅन्डिडेट बाय साईज्ञा गांवकर हाका जिखून हाडटले अशें म्हाका आसा आनी जातले आतां जे आमी दामोदर बाबा कडेन आसा दामोदर बाबा ताका बरो आशिर्वाद दिवचो अशें मागता आनी आमचे बाय साईज्ञा संतोष गांवकर हे निवडून येवचे म्हणून देवालाक मागता थँक्यू सगळे आमचो कॅन्डिडेट गोवा फॉरवर्ड आनी काँग्रेसी युती केल्ले उमेदवार साईज्ञा संतोष गांवकर हांगा दामबाबा थळांक मुखार दामबाबा थळा मुखार उबी आसात आनी ती हांगा प्रचारा येयल्ले कडेन प्रत्येक घरांक बरो बरो आमकां रिस्पेस मेळटा आनी त्याच बरोबर आमी सगळ्यांनी मतदारांनी सगळ्यांनी एक कडेन रावून साईज्ञा गांवकार हिका प्रचंड बहुमतान 20 तारखेर निवडून हाडपाचें अशें हांव सगळ्या कार्यकर्त्यां कडेन त्याच बरोबर आमचे कार्यकर्ते आनी मतदारां कडेन आव्हान करता इतलें सांगून हांव म्हगेले 2 शब्द